हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गोवन फॅमिली फायल्स. सो हांवें फाटल्या दिसांनी मिशोचेर हें आशिल्लें सेल आशिल्लो 19 जुलैच्यान. सो हांवें बेश्टें हांव केन्ना ऑनलायन ऑर्डर करिना, पूण पळोवया म्हटलें आनी केन्ना चुकोन करता अशें. पयलें आसता तुमी हांव जो पर्पल एक कुर्ता घालता तो एक मिशो वयलो आसा आनी बरो येयल्लो. सो सेल आशिल्लो म्हटलें आनी बेश्टें ऑर्डर करुया म्हटलें. अशें डेली वेअर हेंच्याक बीन हाडपाक स्कुलान वचपाक येवपाक जाय पडटा. सो हांवें 2 कुर्ता ऑर्डर केले, खूब दीस जाले येयल्यार आनी हांवें आजून ओपनूच करूना. म्हटल्यार ओपन केल्ले हांवें पळयल्लो तशें बरें येयल्या. सो तुमच्या वांगडा म्हटलें शेअर करतलें हांव कशें येयलें तें, कशें कितें पळोवया. तुमी बीन पळयात आनी तुमकां आवडलें जाल्यार तुमी बीन घेवपाक शकता. सो हांव तुमकां प्रायस सुद्दां सांगता म्हाका कितल्यांक पडलो तो, मिन्स कितल्यांक पडले दोनी ड्रेस. सो खंयचो पयलीं ओपन करूं, ब्ल्यू करुया, ब्ल्यू. सो म्हाका खूब आवडलें, पळयात हो. आनी अशी पॅकिंग येयल्ली आं डायरेक्ट. हांव जेन्ना आनी एक प्रॉब्लम जालो मिशोची ऑर्डर हांगा ते हरशी मिशोची ऑर्डर येता आनी ते न्यूच तेंची फ्रँचायजीस ओपन केल्या आनी तेंचे हांगा डिलिव्हरी ऑप्शन नाशिल्लो. सो म्हाका फोंडा वयचें पडलें, सोदचें पडलें खंय आसा तें शॉप. आनी मागीर हांवें एकदांचें घेवन येयलें आनी पळयलें थंय खूब आशिल्ले, भरपूर अशे ड्रेसूच पडलेले, सगळे ड्रेसांचे अशे पॅकेटाक पडलेली आशिल्ली शॉपान भितर. आनी चडशे लोकांनी म्हाका दिसता हे ड्रेसूच ऑर्डर केल्या. सो लेट्स ओपन दिस पार्सल फर्स्ट. आनी म्हाका न्हू पार्सल बीन ओपन करपाक मज्जा येता. पयलीं ओपन करून पळोवया कसो येयला तो. आनी तुमकां हांव घालूनय दाखयता. आनी म्हाका हो कलर मातसो, पूण बरो दिसता न्हू कलर. पळयात, बेस्ट येयला ड्रेस, बेस्ट. पळयात फायन वर्क, अशें पाड बीन ना. नाल्यार मिशोचे कपडे बीन कोण म्हणटा मिशोचेर कपडे बरे येयना, पूण हो न्हू रेयॉन कॉटन मटेरियल आनी ब्ल्यूय न्हू तो, तेजेर दिल्ले ब्ल्यू कलर म्हणून, पूण हो मोरपीच कसलो तरी म्हणटा तो कलर हो. आनी म्हाका आवडलो खूब कलर. पळयात हांव तुमकां घालून दाखयता एकदां, बरें दिसता. आनी हो न्हू म्हाका पडलो ब्ल्यू कलर. हो एक्चुअल प्रायस हेजी आशिल्ली 422 रुपीज जेन्ना मिशोचेर हांवें पळयलो तेन्ना. आनी मागीर जेन्ना ऑर्डर करपाक गेलें न्हू तेन्ना म्हाका हो डिस्कावंट मेळ्ळो, 59 रुपीज डिस्कावंट मेळ्ळो. आनी ऑलमोस्ट म्हाका हो पडलो 363 रुपीजान, ओन्ली 363 रुपीजान. असलो ड्रेस खंय मेळटलो. सो हांवें प्रिपेड ऑर्डर केल्ली, जीपे केल्लो हांवें. कॅश ऑन डिलिव्हरी जाल्यार तो म्हाका 422 पडटा आशिल्लो. सो हांवें प्रिपेड केल्ली म्हणून म्हाका डिस्कावंट मेळ्ळो हेजेर. आनी घालून दाखयता तुमकां, पयलीं दोनी ओपन करून पळोवया. सो हो न्हू हांवें एक्चुअल ऑर्डर केल्लो सायज हांवें ऑर्डर केल्ली मिडियम सायज ऑर्डर केल्ली आनी तेणी म्हाका हो लार्ज धाडला, एल सायज धाडल्या. तरी म्हाका मातसो फिटींग करचो पडटलो. सो नेक्स्ट हो म्हाजो फेवरेट कलर सामको, म्हाका खूब आवडटा हो कलर. आनी हो तेणी कलर सांगला, तेणी पर्पल दिल्लो, पूण पर्पल कलर न्हू हो एक्चुअली वायन कलर आसा. आनी म्हाजो फेवरेट कलर वायन. म्हाका वायन कलर खूब आवडटा. सो पॅकिंग पळयात. आनी हो बीन बरो येयला ड्रेस, म्हाका हो बीन आवडलो खूब. वाव. आनी असलोच न्हू म्हाजे कडेन चॉकलेट कलर कसो हांवें मिशोचेरूच ऑर्डर केल्लो, चॉकलेट कलर कसो तो न्हू हांवें इतलो जोर येयला, 1.5 वर सुमार घातला. सो पूण कांयच जावना, पाड जावना, अजुनी तसो आसा. पूण आतां तेजो कलर मातसो फेड जाला. सो हांवें तो आतां घालपाचो बंद केला. हो पळयात, एका गोल्डन अशें बुट्टी काय म्हणटा ती, कितें तरी म्हणटा तेका. आनी ही जरी वर्क सगळो हो एम्ब्रॉयडरी वर्क आसा हेका. आनी हो बीन म्हाका हो म्हाजो फेवरेट कलर आनी म्हाका सूट जाता हो कलर सामको. आनी हो म्हाका हांवें दोनी मिडियम सायज ऑर्डर केल्ले आनी हो मात मिडियम येयलो आनी तो मात लार्ज सायज धाडला तेणी. पळयात हो म्हाका सारको जाता, हेका फिटींग करपाची गरज ना, तो मातसो फिटींग करचो पडटलो. सो हो न्हू 370 रुपीजान जेन्ना हांव ऑर्डर पळयतालें फिडसान तेन्ना तो 370 रुपीज दाखयल्ले. आनी जेन्ना हांव तो पे करपाक गेले अमावंट तेन्ना म्हाका लेस 35 केले. ऑलमोस्ट एप्रॉक्स 335 कितले तरी पडले म्हाका तेका. फक्त 335 असलो ड्रेस मेळटलो तुमकां. आनी हांव न्हू हो म्हाजो आतां घातला पळय ते टॉप आसा, लॉंग टॉप आनी अशी नेट आसा पळय नेट,
वो हांवें लास्ट इयर ना 2 वर्सां पयलीं ऑर्डर केला घालूच ना तसो दवरलेलो. सो आतां केन्ना केन्ना घालता. आनी वो म्हाका हांवें घेतला 1100 हो हांवें शॉपार घेतलेलो. होय कलर म्हाका आवडटा बरो, ब्लॅक एंड व्हायट. सो तुमकां घालून दाखयता एकदां हेजी फिटींग कशी येता ती. 38 काय पळयात ड्रेस म्हाजो कितें सोडल्या बेश्टे. आनी हो पळयात ड्रेस. आरे तरी पण ओके मातशें फाटल्यान काडटा सकयल काडटा. ओके आतां दिश्टी पडटलो. पळयात बेस्ट येयला ड्रेस. आनी हेजेर हांवें गोल्डन पॅन्ट पेअर केल्या. गोल्डन कित्याक हेका सगळ्याक जरी वर्क आसा गोल्डन. आनी 38 सायज सारकी जाली म्हाका पळयात सारको. हो म्हाजो फेवरेट कलर वायन. आनी हेका हांगा सायड कट ना हेका फूल असो आसा. बरो दिसता. सो तुमकां खंयचो ड्रेस आवडलो तो सांगात म्हाका. हो आवडला काय तो आवडला तर तो हांव दुसरो घालून दाखयता तुमकां. म्हाका हो खूब आवडलो. आतां थोडे दीस म्हाजो खंय वयतना घालताले. पूण एक सांगता तुमकां मिशो वयले कपडे न्हू खंय अशी गर्दी बीन आसता जात्रा मागीर कितें थंय घालपाचें ना. कित्याक थंय तुमकां तुमचे डुप्लिकेट 2-3 तरी मेळटले. सो बेटर अशें लागीं खंय घालपा. तूं हांवें दोनी ऑर्डर केल्या अयांशाक. स्कुलान कितें मिटींग आसता मागीर हाडपाक बीन वयतना. पूण आतां नवेंच आसा न्हू सो मातशें मार्केटान नाजाल्यार आनी खंय वयतना मातशें घालतलें 2 फावटी. मागीर मातशें झरयलें म्हणटकीर मागीर अयांशाक हाडपाक वयतना घालपाक जाता. सो दुसरो घालून दाखयता. सो गायज पळयात हो ड्रेस म्हाका मातसो कलर इतलो आवडना. बिकॉज मातसो डल कलर. डलूय न्हू मातसो सांगपाक शकना हांव कसलो कलर तो. सो तसो आवडलो म्हाका आवडला. पूण तो वायन कलर आशिल्लो तेका हो कॉम्पीट करपाक शकना अशें दिसता म्हाका. आनी हेका हांगा हो कॉलर नेक आसा असो कॉलरीय न्हू तो दिसता म्हाका. आनी हांगा बटन असो फेक बटन दिला तेणी एक हांगा बेश्टो. आनी हे जरी वर्क आनी तेका मातश्यो चमक्यो आसात. आनी हातीकूय बीन अशी एम्ब्रॉयडरी दिल्या आनी तेकाय बीन चमक्यो लायिल्ले आसात. आनी सायड कट ना फ्रंट कट आसा. ओके फ्रंट कट हो पळया फ्रंट कट दिला. आनी हेजेरूय गोल्डन पॅन्ट जाता. गोल्डन पॅन्ट घालपाक शकता पेअर करपाक शकता. सो म्हाजे 2-3 पॅन्टी आसा गोल्डन. सो एक दीस एक घालपाची एक दीस एक घालपाची. वय बरो दिसता. तुमकां खंयचो आवडलो हो आवडलो काय तो वायन कलर कमेंट करून सांगात म्हाका. आनी आवडले म्हाका दोनी. आनी हो मातसो लार्ज सायडीन तुमकां सांगलेलें हांवें तो सारको जाता म्हाका मिडियम. हो मातसो सायडीन मातसो मारचो पडटलो. पूण पळयता वॉश करीत जाल्यार एकातलो जावपाक शकता. सो पळयात इतलो जागो उरता. तो मागीर फाटल्यान बरें दिसना. फाटल्यान मागीर असो गळगळ्या भशेन दिसता. सो मातसो हांगा मातसो करचो पडटलो ऑल्टर. नो प्रॉब्लम. होय बीन बरो आसा ड्रेस. होय बीन म्हाका आवडलो. सो लिंक तुमकां हांव डिस्क्रिप्शन बॉक्सान दिता. जर आवडले जाल्यार तुमी बीन घेयात खंयचो तुमकां खंयचो लायक जालो. दोनी कपडे बरे आसात. सॉफ्ट कॉटन आसा रेयॉन कॉटन म्हणटा तेका. सो वॉश केल्यार सुद्दां कांय जायना. मातसो कलर मात सांगपाक कलराचें हांव कांय सांगपाक शकना. आतांच नवेंच हाडल्या न्हू. आनी पूण हांवें लास्ट टायम हाडलें तेजो काय कलर वचना. आनी तो आनी हांव तुमकां दाखयता पर्पल कलर वेट. सो हो घातलेलो तुमी पयला आसतलो म्हाका भरपूर फावटी. हो म्हाजो फेवरेट आसा. हो घालता मदीं मदीं केन्नाय. व्लॉग सुद्दां काडटना घातला तो पयला आसतलो तुमी व्लॉगान सुद्दां दाखयता. सो हो सुद्दां हांवें मिशो वयल्यान ऑर्डर केल्लो पर्पल कलर. हो बीन बरो दिसता. हो घालता तेन्ना न्हू घालतकीर बरो दिसता कलर. आनी हो पळय हो सांगतालें हांव तुमकां हो हांवें खूब झरयलो. आनी आतां तें जालो. आतां कातो काडलो तेजो रोस सगळो काडलो. आतां वाणशिरे जाले ते आतां घालिना हो. सो कलर मातसो फेड जालो. पूण हें आसा पळय क्लॉथ आसा तो सेम आसा होच तो रेयॉन कॉटन. पूण हांवें हो खूब घातला भरपूर घातला म्हणून तेजो कलर आतां फेड जालो. वताक बीन घालून नायरा कट आशिल्लो असो नायरा कट. आनी हो सुद्दां नायरा कट आशिल्लो. आनी बरो येयलो. हो सुद्दां हांवें खूब घातलो. सो तुमकां खंयचो जाय तो पळयात. हांव ते हो आनी जो वायन कलर आसा तेजो
लिंक आसा ती हांव डिस्क्रिप्शन बॉक्सान घालता, तुमकां जाय जाल्यार ऑर्डर करा. आनी आयचो व्लॉग तुमकां आवडलो काय ना तो कमेंट करून सांगात म्हाका. आनी व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करात आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात.